वेस्ट बंगाल हा म्हणटकच बंगालाचो इश्यू हाडचो पडटा. तो तांणी पार्लमेंटान लोकसभेक राज्यसभेक हाडलो. आतां तांणी हांगा हाडला. गेल्या वर्सा बिहाराचें इलेक्शन हाडलें. बिहाराचें इलेक्शन हाडलें तांणी बिहार दिवस म्हणून सेलिब्रेट केलो. सो इट्स पार्ट ऑफ देयर नॅशनल एजेंडा की हाडप म्हणून तें. पूण वंदे मातरमाचें एक नॅशनल सॉंग ती इट इज नॉट अ नॅशनल एंथम. आनीक इतिहास असो आहा की बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय आनी हे 1870 बरयलेलें. ताजे 1882 आनंद मठ म्हणटा ते आयले आनी टागोरान ते 1896 पयले काँग्रेसीच्या सेशनाक म्हणलें. आनी मागीर अशें सुप्रीम कोर्टाचे कितलेच जजमेंट जाल्ले की पयले 2 स्टँडर्ड्स हे म्हणपाचें म्हणून, कित्याक ना जाल्यार ताका रिलिजियस रोल येता. सो डिस्कशन जावन वी वील स्पीक, बट आय फील दीस इज अबाउट डायवर्टींग मेन इश्यूज जे गोंयांत आहा ते डायवर्ट करपा खातीर हे वंदे मातरमाचेर डिबेट हाडल्या. देड वर उरतली म्हणून तांणी आमकां बिजनस एडवायजरी कमिटीक सांगल्या. म्हाका दिसना देड वर उरतली म्हणून. सगळे उलोवंक सोदतले, सगळे इम्प्रेशन करूंक सोदतले की आमी तुमचे परत कशे देशभक्त चड ते आमी आमचे भशेन उलयतले. आनी हे वंदे मातरम म्हणटा ती जें पद जे आमचे फ्रिडम स्ट्रगल इन्स्पायर केलें ताजें रेलेवन्स गोंयाक कितें ते रिलेशनान हांव उलयतां. सर, ओपिनियन पोल डे सरकारान सांगलेलें की सरकार बाजूचेर सेलिब्रेट करतलो म्हणून, पण आतां ओपिनियन पोल डे ह्या विकाक येता. सो ओपिनियन पोल डे तांकां सेलिब्रेट मनांतल्यान करपाचो ना. सरकार पातळेचेर जो सेलिब्रेट करताले तो तांणी बंद केलो. हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना सरकारानूच ऑफिशियल लँग्वेज एक्टाच्या अंडर, ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटाच्या अंडर सेलिब्रेट केलो. आनी ओपिनियन पोल स्क्वेअर म्हणटा तो फातोर्डा मतदारसंघान इस्टॅब्लीश केलो. मनोहर पर्रीकार थंय मुख्यमंत्री म्हणून आशिल्लो आनी ते गव्हर्मेंट फंक्शन आशिल्लें. तें गव्हर्मेंट फंक्शन आशिल्लें तें बंद केलें. हे मर्जरिस्ट हे जे कोण आसात पळय गोंय चलयतात हे खरे तांकां गोंयांत रावपाचें नाशिल्लेंच. हे खंयचे ते तुमी चॅक करा. आनी हांकां गोंयांत म्हाका दिसना की हें गोंय एक सेपरेट प्रदेश उरलें तातूंत व्हडले ते खूश आहा. पूण आतां तांकां बऱ्याक पडला, तांची स्वार्थ फुटल्या, तांचे अच्छे दिन आयिल्ले आहा. विजय बाबा, इन शॉर्ट म्हणपाचें म्हणल्यार वंदे मातरम फक्त मेजर इश्यू आसा ते डायवर्ट करपा खातीर एक वंदे मातरम डायवर्ट करपा खातीर, टायम पास करपा खातीर हाडला. दुसरें बंगालाचें इलेक्शन हे पॉलिटिकल ओवरटर्न तातूंत आसा. पूण वंदे मातरमाच्या इश्यूचेर हांव उलयतलों आनी ते गोंयांत कशें रेलेवंट आहा. आनी एक इश्यू जे तुमी मिडिया म्हणून जे सायड करतात हे इश्यूजांक ते कशें वंदे मातरम लागता आनी आमचें नॅशनलिजम कशें आमी फुडें व्हरूंक शकता तें हांव सांगतो. गेले 10 वर्सां की आमी तुमकां पॅट्रियोटिझम शिकयलो अशें दाजी साळकार आमदार हांणी म्हणलां आतां. दाजी साळकार 1880 आमचे आनंद मठ नवल तो कांय ताणें वाचूंक ना. ताका तें उलोवंक लायना आनी तो बावडो तें उलयता. आज बरें उत्सुकतायेन पळोवंक जाय. मायकल लोबो, डिलायला लोबो, बाब रुडॉल्फ आनी कोण राजेश हे हांकां ते आं बाबूश उलोवंक शकना आनी मंत्री तो मंत्री उलोवंक शकना म्हणपा हय तांकां इट्स अ चॅलेंज फॉर देम. तांकां खरेंच तें चट्टोपाध्याय चटर्जी कितें तें तांकां तें कळचें. तांकां पयलीं क्लास घेवंक जाय रे तांणी. पूण आमी उलयता तेन्ना तूं पळयात मागीर म्हाका प्रश्न विचार सारको स्पेसिफीक एक कशें लागता तें हांव तांकां जाय. म्हणजे बाब काल एक ट्वीट केलो एकाच दिसात एकाच गाडयेन 3 चोरयो केल्यो तेजेर एकूच गँगान 3 जाग्याचेर त्यो प्रुडंटान ज्यो सांगल्या तें वंदे मातरमान एक उतर येता पुलकित यामिनी म्हणटा की रातची न्हीद सुशेगान आसतली म्हणून. बरी थंड न्हीद, पिसफूल स्लीप, ब्लिसफूल स्लीप. गोंयांत ब्लिसफूल स्लीप मेळना. हांचे हे आतां डाकू जे चलयतात पळय गोंय, हे डाकू हे सरकाराची तिजोरी लुटतात आनी महाराष्ट्रांतल्यान हांचेच हाडले आनी मिसाक गेल्ले गोंयकार, काजराक गेल्ले गोंयकारांक लुटपाक. आनी हांचे पुलीस कांय करना. हांचे पुलीस बसून CCTV पळयतात. तो CCTV दिसता काय ना हो दुसरो प्रश्न. हो CCTV तांकां पळोवंक जाता हो ना
हो तिसरो प्रश्न. पूण मायकल लोबन म्हणल्यार मोटरसायकली घेया म्हणून. मायकल लोबन मोटरसायकलीची एजन्सी घेवंक शकता दिसता की आनी घेवन आतां भोंवात मोटरसायकलीन भोंवात. कितें मेकिंग गव्हर्नन्स इंटू अ जोक. गोंयांत पुलीस डिपार्टमेंट आसा, कितें उलयतात ते. बेसिकली म्हाका दिसता हें जें चलना पळय तें सो वन ऑफ द रिजन्स we have done what we did, and which you can tell people who are saying that we shouldn't have done what we did. He did not speak sense. See, he is saying this. Vishwajit Rane's wife is saying forest cover is increased. So this is what we have to listen, and we have to keep quiet because it's a constitutional body. This is a democracy. This is an election year. I am once again repeating that election will be held in 2026. Let Chief Minister deny this. Let Chief Minister deny he is not going to have a budget session in March. Full budget session, not vote on account. Let him deny it. I am speaking from proper information. I was also a minister, remember this. So I also know what is what. So, एक जें आसा पळय हांगा कितें तरी सांगप काणयो आनी वचप सुटप आनी गोंयच्या लोकांक कानान घालप हें जें चलना हाका आमी खंय तरी बंद हाडूंक जाय. समबडी हॅज टू कॉल इट आउट आनी दॅट वॉट वी आर डुइंग. गव्हर्नराच्या अभिभाशणात युनिटी मॉलाचो खंयच उल्लेख ना. जावचोच ना न्ही. युनिटी मॉल तांकां हाडूंक जाय आनी ते युनिटी जे दाखयतात रस्त्यार येवन ताजेर ते रिप्लायच दिना. अरे थंय ती युनिटी जे ते दाखयतात पळय आय डोंट एप्रूव ऑफ एवरीथींग दॅट दे कोण म्हणटा कोणाच्या घरा वचप कशें कळ्ळें. पूण तुमची हें कर्तव्य जाता म्हळ्यार तांकां वचून मेळपाक आनी ते हंगर स्ट्रायकाचेर आहा ते मरू अशें जावंक शकता. गव्हर्मेंट हॅज टू बी सेन्सिटीव गो एंड एड्रेस दीस. सरकार कॅरच करना मागीर कितें करतले ते. आनी ट्रायबल लोक ते काम करून कश्टकरी समाजाचे मनीस म्हणून सो तांकां जर अशी परिस्थिती येता देन दे हॅव टू रिएक्ट. दॅट्स वॉट दे आर डुइंग. भगवान बिरसा मुंडाच्या जयंतीच्या भगवान बिरसा मुंडा खरी जयंतीचे खरे हें दिवप जावपाचें हे युनिटी मॉलाच्या लोकांक जर न्याय दिल्लो जाता. तो भगवान बिरसा मुंडा कितें म्हणून आमचे लोक आमची जमीन जंगलान जमीन जमीन बेसिकली जमनीचे हक्काचेर आनी स्थानीक मनीस जो मूळ मनीस आहा म्हणजे मूळ गोंयकार हांगा ते आसत उतरान जर उलयतलो कोंकणीन जाल्यार तर तांकां रायट आहा तांचे जमनीर. आज पर्यावरण पर्यावरण फेस्त लागता ना मरे. सो कितें उलयता ते तांकां पडून वचूंक ना सरकाराचे. हे जाणाक आमी पयशे दिवन इलेक्शन जिखूंक शकता आनी ती धाडाची कितें करूंक शकता तितल्याच. ओके थँक्यू. कॅबिनेट पयर सीएमान सांगलें बिरसा मुंडा जयंतीचेर 16 crores स्पेंड जाल्या म्हणून. हें कितें कशें म्हणून ते मोडीत रावतात ते आतां आमचे बुलबुल काय कितें तरी बुलबुल ते चिल्ड्रन फेस्टिवल पातोळ्या कितले कोटीच मरे. आतां कोटी खंयच्या येतात 1000 कोटी कशें ते आतां कार्नवाल येता व्हडलो करता आमकां कोटी लागना. केदो व्हडलो कितें म्हाका समजना. कोट्यांनी रुपया मोडटात इव्हेंटाचेर सगळे फ्रॉड चल्ला पयशे खातात म्हणून तेच सांगता हे डाकुआ भशेन सरकार चलयता. हे डाकू थंय तिजोरी लुटतात उरिल्ले डाकू रातचे घरान वयतात. ओके थँक्यू. सरकारी इश्यू थँक्यू.